भारतीय जनता पार्टीचे महानगरपालिकेच्या निवडणुक्यो महाराष्ट्रात जाल्यो आणि 29 महानगरपालिकाचे निवडणुकीत भितर भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण 26 महानगरपालिकेत जैत मेळयले. उबाटाचो एक, इंडिपेंडंट एक आणि काँग्रेसचो एक. म्हणजे काँग्रेस आतांय बी एक नंबराचेर हाडून शून्य, म्हणजे आता ती शून्याचेर पावल्ली आसा, ती हाडून दवरपाचें काम माननीय आमचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी केल्लें आसा. आनी त्याच बरोबर आदरणीय नरेंद्र मोदीजीचे विकसीत भारताचें स्वप्न आसतलें. ज्या तरेन अमित शाह, JP नड्डाजी आनी आमचे कार्यकारी अध्यक्ष नितीन नबीनजी हांच्या कार्यकाळान आज सगळ्यांत पयली भेट म्हणल्यार दुसरी भेट ही निवडणूक आमी महाराष्ट्रान जिखिल्ली आसा. पयर नगरपालिका पूर्ण बहुमतान जिखल्यात आनी आतां पूर्ण बहुमतान भितर 26 महानगरपालिकेचेर आनी तातूंत भितर तब्बल 25 वर्सांनी मुंबईच्या महानगरपालिकेचेर भारतीय जनता पार्टीचो बहुमतान एक झेंडो रोविल्लो आसा. उदरगतीची पावलां, विकासाची पावलां आनी बरें स्वप्न जे महाराष्ट्राक एक महाराष्ट्रांतूच न्हय तर संपूर्ण देशभर साकार करपाचें विश्वगुरू भारत जावपाचे फुडें व्हरपाचे प्रयत्न आसा. तातूंत भितर एक आनी एक पावल आसा. आमी सदांच पळयता जेन्ना गोंयांत इलेक्शन जाता तें महाराष्ट्राचे बडे मोलादीक तुमकां हें आसता, सहकार्य आसता. कशें पळयता एकंदर ज्या ज्या वेळाचेर पार्टीन आमकां जबाबदारी दिल्ली आसता तेन्ना आमी दुसऱ्या राज्यात वता. भाशीक हें आसता तेन्ना हिंदी भाशीक आसता, आमकां कळटा जाल्यार आमी खंय तरी बिहाराक वता. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्या वेळाचेर बिहाराक वचून आयले, बाकीच्या राज्यांनी वचून आयले. आमी आमकां ज्या दिवस जबाबदारी दिता तेन्ना आमी बी वता. हांव पयर 4 दीस नाशीक आशिल्लो आनी ज्या प्रभागान आमी हें करताले थंय बीन भारतीय जनता पार्टीचो झेंडो लागलो. आनी म्हाका खुशी जाता की भारतांतल्या खंयच्याय जाग्याचेर आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ज्या जाग्याचेर धाडल्या थंय जैत मेळून येता आनी ते जैत आमकां मेळटात. कंटिन्युअसली फाटलें अरुणाचल आसतलें, मागीर महाराष्ट्र आसतलें, केरला आसतलें आनी गोंय पयरचें जिल्हा पंचायतीचें आसतलें आनी तातूंत आतां परत महाराष्ट्राचे महानगरपालिका हातूंत भितर जैत मेळिल्लें आसा. भारतीय जनता पार्टी म्हटल्यार जैत, भारतीय जनता पार्टी म्हटल्यार विकास, भारतीय जनता पार्टी म्हटल्यार लोकांच्या स्वप्नांचो आदार आनी हें जैत आमी अशेंच सांबाळीत आमी फुडें वतले. बोलो भारत माता की.